बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन। भूमगच्या इष्टानो तुमका सुमेस्तां। कर्मेलीत याजकांचे नावे मोगसो प्रणाम। कर्मेल प्रेरण देवाच्या उत्तराच्या नियाळाक स्वागत। आज फेब्रुवारी महिन्याची 4 तारीख सद्याकाळाच्या सौत्या हप्त्याचो सोमार। आज आम्ही भारतांत सांजुआव दे ब्रिट्टो हाचे स्मरण करता हूं। त्या संगता जागतिक कॅन्सरचो दिवस। भोवन आणि भणिनो, जेजवीत मेळासो सा जुआव दे ब्रिट्टो भारताक मिशनरी जाऊन येता। आणि मधुरा म्हणल्या मिसावसो वडील जाऊन ताका नेमतात। भोव कष्टांनी तो सगळो गांव पांय वाटेनच समकता। ताच्या सहभावरड्यांनी युरोपाक बरयल्ल्या आपल्या पत्रांनी ताचे धैर्य आणि भक्त आणि विशेष प्राजिताची जिणी आणि ताच्या वावरसो फळ जावन जायत्या लोकांचे मन परिवर्तन जाल्ले ह्या विशीं बरयलां। सर्व तरांच्या संदिग्ध परिस्थिती मध्ये 14 वर्षां बराबर तो प्रसंग कर्ण कन्वर्टर कर्ण लोकांक पवित्र स्नान दितालो। अखेरेक गांवच्या निवासिनी ताका धरन कष्टले आणि अर्दो जीव कर्ण सोडलो आणि गावात हावन बहिष्कार केलो। जुआंको पाटी पोर्तुगलाक वसोंको वत्तळ गलो तरी सर्व अडकळ्या मध्ये ताने आपणसो वावरु मुंदरिलो। सांजुआव बप्तिस्तापुरी कन्वर्टर जाल्ल्या एका रायान पोईस केल्ल्या एका अपराधी स्त्रियेच्या रागा वरवीं जुआव ब्रिट्टोक बंदेन घालन उपरांत ताचे शीस कापून जिवेशी मारलो। भावार्था खातीर मार्तीर मेल्लो सांजुआव दे ब्रिट्टो आमकां हरेकल्याक आमचें जिवीत क्रिस्ती शिकोवणे प्रमाणे जिवंक एक व्हड मेल फांगत। सांजुआव दे ब्रिट्टोची मजत आणि ससाई आमकां सदांच आसूं। आता आयच्या दिसाचो वांजेल वाचून नियाळ करूंक प्रयत्न करया। सा मार्का प्रमाणे जेजू क्रिस्तची शुभवार्ता 5वो अध्याय वळी 51 पर्यंत। जेजू आणि ताचे शिस सरोवराचे पेले तडीक उतरून गेरासेनांच्या गावाक येऊन पावले। जेजू माचव्यांतलो देवलो तितलोच। देवसार लागलो एक मनीस समाधेंतलो भायर सरन ताचे मुखार उबो जालो। तो समाधींत चजी येतालो। ताका सांकळीन सयत बांदून घालूंक कोणाच्यानी जायनातलें। सबार पोवटी कोड्यांनी आणि सांकळींनी ताका बांदल्यारी सांकळी ताणें तुटयल्ल्यो आणि कोडे पूड केल्ले। अशें ताका साधू करूंक कोणाकच त्राण पावनातले। दीस रात कळनासतना तो समाधींनी आणि दोंगरांनी बोबो मारून आपणाकच फात्रांनी पापसून घेवन आसतालो। पयस धावन येतेल्या जेजूक पळयतच तो धावून येवन
ताच्या पायांक पडलो. आनी व्हडल्या ताळ्यान बोब मारून म्हणलो, म्हजे खोबरेक तूं कित्याक येताय जेजू परमोन्नत देवाच्या पुता? म्हाका तूं दग दिनाका म्हणून देवाचें नांवी तुजे लागीं हांव परततां. कित्याक भायर सर ह्या मनशा तावन ए अशुद्द अत्म्या म्हणून जेजून ताका फरमायलें. जेजून ताचे लागीं विचारलें, तुजें नांव कितें? ताणें जाप दिली, म्हजें नांव सैन, कित्याक आमी जायते आसा. त्या गांवान धांवन तांकां भायर धांवडायने म्हणून जेजू लागीं तो मस्त परतूंक लागलो. थंयस लागसर दुकरांचो वडेक हिंड दोंगरा कडश्यार सोडून आसुल्लो, दोंगरा कडश्यार सोरून आसुल्लो. देवसार जेजू लागीं अशें परती लागलो, आमकां त्या दुकरा थंय धाड, तांचे भितर आमी प्रवेश जाता. जेजून तांकां परवानगी दिली. तेदुवान ते देवसार त्या मनशा तावन भायर सरन दुकरां भितर प्रवेश जाले. सोडून 2000 दुकरांचो हिंड दोंगराच्या कडश्या वयल्यान सरोवरांत उडोवन उदकांत बुडोवन नास जालो. तितल्यार दुकरांक सर येतले पळून धांवले आनी शेरांत आनी नाडांत वचून तांणी ती खबर सांगली. कितें घडलें तें पळोवंक लोक भायर सरन आयलो. ते जेजू सरशीं आयले. देवसाराचे सैन लागलो मनीस आतां न्हेसून बी सारके मोतीर आसून थंय बसून आसलेलो तांणी ताका देखलो आनी ते भियेले. दोळ्यांनी कुद्द पळयल्ल्यांनी देवसार लागल्ल्या घडलें तें आनी दुकरांची जाल्ली ती अवस्था हेरांक सांगली. देखून जेजून तांचो गांव सोडून वसो जाय म्हणून तांचे लागीं लोकान उपकार मागलो. ताचे लागीं लोकान उपकार मागलो. देवसार सॉरी जेजू माचव्यार सोडून वसोंक भायसरतना देवसार लागलो मनीस ताचे संगता येता म्हणून परती लागलो. पूण जेजून ताका कबला दिली ना. बगार ताका सांगलें, तूं आतां तुज्या कुटुंबादारां थंय घरा वस आनी सर्वेस्परान आपले व्हड दयेन तुका कितें केलां तें तांकां सांग. तो गेलो आनी जेजून आपणापसत केल्लें सकड देखापोलींत म्हणजे 10 शहरांनी गाजोवंक लागलो. आयकल्लें सुमेस्त विस्मीत जालें. भोवन आनी भयणीनो, एक भिरांकूळ घडींत आयच्या वांजेलांत आसा. एक घडी जें कितें आत्तां आमी आयकल्लें तें आमच्या मोतींत पिंत्रांक प्रयत्न करया. एक भिरांकूळ मनीस खंय जियेतालो? समाधींत, सिमिस्त्रेंत. तुमचे मदें कोणाक एकल्याकच सिमिस्त्रेक वचूंक धैर्य आसत? दिसांतें कांय वेशांत कोण ना, रातीचें दैरागी सिमिस्त्र म्हणटना आमकां भंय. आनी तसल्या जाग्यांत हांव न्हू एकलो मनीस भायर आयलो. आनी सामान्य मनीस न्हय तो, सांकळेनी सयत ताका बांदून घालूंक जायनातलें. बांदल्यारी सांकळ तुटयतालो.
तुम्ही थोडे पोटी खोबरे माध्यमाने ऐकला असतले. रानांत असले अस्त वा सिंह वा वाघ गावात येऊन गावांत देसवाट करची. ऐकलामो काडु आनेगळिंद हळ्ळिगे दाळी. तसली परिस्थिती या मनुष्याची. थोडे पोटी तो गावात रिक्तालो आणि कित्या देसवाट करू. देसवाट देसवाट म्हणल्यार तुमकां कळटा इल्लीशी डॅमेज न्ही, टोटल डॅमेज. आणि हळ्ळेच्या गांवच्या लोकांनी ताका धरून बांधूंक प्रयत्न केल्ले. बांधून घालूंकच जायनातलें, एखाद्या वेळा बांधून घाल्लें जाल्यारय तो सांकळी तुटोवन येतालो. कोणाकच बागव नातुल्लो, कंट्रोल करूंक जायनातुल्लो एक मनीस. आनी तो हेरांक मात्र आपाय करतालो मात्र न्ही, ताकाच गाय करतालो तो. सामादिनी आणि दोंगरांनी बो बो मारून आणि आपणाकच फात्रांनी पापसून घेतालो. पळय एगडी तुम्ही जस्ट तुमच्या मोतीन ताचे एक पिंतूर हाडा पळया. तेदना मात्र आज जे कितें आमी नियाळोंक वेता ताचो अर्थ आमकां समजता. तितलो भिरांकूळ मनीस तो. आणि ताचे थंय कितले देवसार आसले, एक नाही दोग नाही. जेजून ताचे लागीं विचारलें तुजें नांव कितें, आणि तो कितें म्हणालो म्हजें नांव सैन. म्हणजे तितले देवसार ताचे लयी आसले. सैन म्हळ्यार आर्मी, लिजन. आर्मींत एकलो दोग सोल्जर आसतगी, मस्त सोल्जर्स आसतात, मस्त सैनीक आसतात. आणि तो म्हणटा म्हजें नांव सैन, हांव एकलो नाही, म्हजे लागीं व्हडली आर्मी आसा. पळय उपरांत कितें जालें, तो म्हणालो म्हाका त्या दुकरांच्या हिंडांत धाड. आनी कितले दुकोर मेले, सुमार 2000 दुकरांचो हिंड दोंगराच्या कडच्या वयल्यान सरोवरांत उडोवन उदकांत बुडोवन नास जालो. त्या मनशा थंय आसुल्लो देवसार कितल्या दुकरां थंय रिगलो, सुमार 2000. तर 2000 सैतान ताचे थंय आसले म्हण आमी चिंतयेत गी, चिंतयेत. चिंतल्यांत वायट ना, सुखी ना. पळया तितले सैतान ताच्या आंगार आसले. म्हणटना तो मनीस कितलो भिरांकूळ आसलो पळया. आतां कितें जालें, जेजून ताका बरो केलो. आतां आमकां कांय बरें केल्लें जाल्यार आमी कितें म्हणटा, एक मीस भेटयता वा वाती पेटयता वा कांय दुबळ्यांक दिता. कित्या अर्गां जावं दिनवासनी जावं होय की न्ही. आतां हो मनीसय तशेंच करी लागलो. जेजूनू ताका आतां सोडयल्लो. येदोळ वाघ आसुल्लो, आतां तो एक सादो मनीस जाला. आनी जेजू त्या गांवांतावन वसूंक दोणीर सडटना हो म्हणालो जेजू हांवय तुजे सांगता येता. आनी बेश्टें म्हणलें न्ही ताणें. मार्क म्हणटा तुजे सांगता येता म्हूण तो पोराती लागलो. जेजूच्या पांयांक पडोवन सांगा लागलो जेजू हांव तुजे वटी येता, म्हाका तुजे वटी येवंक जाय. तुवें म्हाका इतलें बरें केलां, म्हाका तुजे वटू येवंक जाय. पूण जेजू कितें म्हणलो ये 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 हांगा बस, म्हजे वट्टू बस ये.
म्हणालो की ना जेजून ताका कबलात दिली ना, जेजून ताका परमिशन दिले ना. जेजू कितें म्हणालो, वस तूं आतां तुज्या कुटुंबादारांतय घरा वस आनी सर्वेस्परान आपले वड दयेन तुका कितें केलां तें तांकां सांग. कितें जेजून ताका ये म्हजे वट्ट ये म्हणना, कितें जेजून ताका वस तुज्या घरा वस म्हणे. भावनांनी भयणीनो, बारीकच आपुरबायेचें लिसांव हांगासर आमी शिकोवंक आसात. जेजून ताका आपणाच संगाता घेवच्या की तो म्हणटा वस तुज्या घरा वस. हांव चिंता त्या कुटुंबाच्यांक जेजून ह्या मनशांनी कितें केल्लें तें पळोवंक जाय आसलें. मात्र न्ही ताच्याच उतरांनी जें कितें जेजून ताका केलें तें त्या मनशांक आयकूंक जाय आसलें आनी ह्या मुखांतर तांचें जिवीत बदलावन देखचें एक अवकाश तांकां मेळ्ळो. पळय भाव भोवनी भोवनी भयणीनो, आमी जेजू विशीं सांगचें बरी खबर परगट करचें जाल्यार व्हडलें व्हडलें कांय करचें म्हूण ना. आमी जें कितें जेजू थंय आमकां मेळ्ळां तें सांगल्यार पुरो. भोवनी भयणीनो, खंयचो एक शर्माव आयकत आसतना त्या शर्माव सांगतेल्याच्या मनशांत मनशाच्या जिवितांत जाल्लो वैयक्तीक अनुभोग तो वांटून घेता जाल्यार तो शर्माव चड इफेक्टीव चड फळादीक. त्या बदलाक काणयो जोक्स सांगले जाल्यार केवल काणयो आनी जोक्स मात्र उरतले सोडून दुसरें कांय उरचें ना. बदलाक वय हे देवाचें उतर म्हज्या जिवितांत अशें सत जालां, म्हाका असलो अनुभव जाला, अशें जेजून म्हाका सांगिल्लें, अशें हांव जियेलो, असलो अनुभव म्हाका जालो, तें उतर चड बळादीक आनी इफेक्टीव क्रियात्मक. पळया आपोस्तलांनी तांणी कितें सांगिल्लें, आपणाक थंय कसलो अनुभव जाला. त्या देखून जुदास जीवघात करून मेल्ल्या वेळार ताचे बदलाक एका शिसाक विंचूंक जाय आसलो. शिसांनी कोणाक विसरलो, बूक बरयल्ल्याक, कॉलेजीक गेल्ल्याक, डिग्री आपणायल्ल्याक ताणें विंचूं ना. बघार जे कोणें जेजूक पळयला, जे कोणें जेजूची शिकवण आयकल्या, जे कोणाक जेजू लागी संबंद आसा तसल्याक विंचलो. तेंच आज जेजू ह्या मनशाक म्हणटा वस तुज्या घरा, तुज्या वाड्यांत, तुज्या फिरकजेंत, तुज्या समाजेक आनी सांग कशें तूं म्हाका भेटलोय आनी भेटिल्ले वरवीं तुज्या जिवितांत कसली बदलावण जाली. आनी त्या देखून आयच्या वाचपाच्या अखरेक बरयणार म्हणटा पळया, तो गेलो आनी जेजून आपणा पासत केल्लें सक्कड देखा पोलींत म्हणजे 10 शेरांनी गाजोवंक लागलो. ते एक अनभवर्ती शेर मगाळ भोवन न्ही भयणीनो, जुदेवांचे न्ही अनभवर्ती शेर. आनी थंय तो जेजून कितें सांगलें, जेजून कितें केलें तें सांगा लागलो आनी आयकल्ले सुमेस्त विस्मीत जाले. कितले जण जेजू थंय परतले कोण ना. सैतानांनी रेवट गल्लो मनीस आतां एक वर्तो मिशनरी जालो. कितल्या प्रभायचें लिसांव आमकां मिशनरी जावंक. कितले जण जेजू थंय पाटी परतले, ताणें बूक बरोवं ना, ताणें शर्माव दिव ना, तो टी व्हिरेव ना,
तो फेसबुकार लाइव येऊ ना, जस्ट आपणा कितें जालें तें ताणें सांगलें। म्हज्या आनी तुज्या जिवितांत कितले असले शर्माव नात मुखार भोंवन न्ही बडिनो। दुसरें ह्या मनशान जायतो नश्ट केल्लो, जायतो अन्याय केल्लो, न्हय मात्र ताका बगार ताच्या गांवच्या लोकांक सयत। त्या देखून पळया तो गांवाक थोडे पोटी येतालो, न्हय बरें करूंक बगार ते रान मनजाती कशें गांवाक रिगिल्ले वेळार देसवाट करतात गी तशें। त्या देखून लोक ताका सांकलिनी बांदून घालूंक प्रयत्न करतालो, कोणी एकलो सोमा आसल्यार सांकलिनी बांदून घालता ते ना। ताणें जायतें नश्ट केल्लो, डॅमेज केल्लें, आनी आतां त्या मनशान त्या कोणे कोणाक ताणें नश्ट केल्लो पळया, कोणाक ताणें दूख येयल्लें पळया, तांचे लागीं राजी जावंक आसलें, तांचे मुखार वचून आपणाची सूख वळखून घेवंक आसलें, तांचे मुखार ताणें खालतो जावंक आसलें। भाऊन आनी भयणीनो, कुमसारांत आमी वचून म्हणटा हांवें ताका दुखयलें, हांवें हाका मारलें, हांवें ताका नश्ट केलें, हांवें हाचें इतलें सोरलें, आनी आपसुलूसांव घेवन फाटी येता आनी चिंता आमचें पातक बोगसलें म्हूण। जालें आनी हांव शांत बोगसलें गी। भाऊन आनी भयणीनो, आमी केल्ल्या पातकाक आमी शिक्षा वा त्या हर एका पातकाक ताची शिक्षा आसा, आनी त्या खातीर आमी प्राचीत करिना जाल्यार मेल्ले उपरांत करचे पडटले। त्या देखून आसची पुलगत्र। त्या देखून ह्या संवसारांतच आमी केल्ल्या पातकां खातीर प्राचीत आदारलें जाल्यार आमकां सर्गाक वचूंक सलीस जातलें। केवल कुमसारांत वचून मुखार दिसनांतल्या याजका लागीं सूख मागूंक बारीकच सुलभ, पूण कोणाक नीज जावन हांवें दुखयलां ताचे लागीं वचून सॉरी म्हणूंक बारीकच कश्ट, आनी तें गरजेचें, नाजाल्यार पातकाची संपूर्ण माफी आमकां मेळना। थिंच जेजू आज शिकयता, वस जे कोणाक तुवें दुखयलाय, जे कोणाक तुवें नश्ट केलाय तो नश्ट भरती कर, जे कोणाक तुवें दुखयलाय तांचे कडेन बोगसणें माग, आनी एक नवो व्यक्ती जावन जिये। लानविकाय बारीकच गरजेची। दोन लिसावां अपुरबायेचीं आज आमी शिकल्यां। एक, जे कितें जेजू तावन आमी जोडलां, खंडीत जावन जायतें आमी जोडलां तें हेरांक सांगूंक, आनी त्या मुखांत्र तांणी जेजू तें येशें करचें तें आमी लजेवचे नाका। जे कितें बेसवां आमी जोडल्यांत तीं आमच्याच उतरांनी आमचोच अनुभव वांटून घेवया। दुसऱ्यान, जे कितें आमी हेरांक लुकसाण केलां, जे कितें हेरांक आमी अन्याय केला तें पाटी दिवंक, आनी अशें आमच्या पातकाची संपूर्ण माफी जोडूंक प्रयत्न करया। प्रार्थया। भोवन आनी भयणीनो, आज बायबल डायरी आमी पळोवचे प्रमाणे सोनल मारिया नरोन्ना बेंगळूरु, तशेंच लॅन्सी दाल्मेदा जेप्पू, रॉयसन दाल्मेदा जेप्पू जल्मसो दिवस संभ्रमतात। तुमचे नावे तांकां जल्मदिसाचे शुभाशय हांव पाठयतां, देवाचे आशिर्वाद आमी मागया। ते सांगता देवादीन बॅप्टिस्ट दाल्मेदा जेप्पू हासोय जल्मसो दिवस,
सर्वीस पर देव तक ससनेक विषय फवो कर मग्या क्या दोन धरला संगता एडविन फेर्नांडीस अवेर्सा अंकोला देवादीन जल्लो दीस सर्वीस पर देव तक ससनेक विषय फवो कर अपना गोपान देवली सर आमची मागणी त्या सवा आम्ही मोतीक हाडया प्रतीक जावन मुगाळ भोवन आणि बनिनो आम्ही कर्मेलीत भारताक येऊन 400 इयर्स जातात 400 वर्सां आणि या दिशेन येऊनच्या आईतारा गोयांत आम्ही एक संभ्रम आसा केला आमचे कर्मेलीत पर्शियतावन ओल्ड गोवाक आयिल्ले आनी थंय तावन मडगांव गोंया उपरांत मंगळूरु उपरांत मैसूरु आनी भारताच्या हेर भागांनी विस्तारलेले जावन आसात आनी 400 वर्सां सोंपतात आनी ह्या संदर्भी आमच्या कर्मेलीत वडदिसो श्रेश्ठ याजक भोवमनदेक बाप खनिस्त्रा तशेंच ताचे सल्लागार आनी कर्मेलीत वडदीचे सर्व मुखेली सुमार 70 प्रोविन्सस प्रांत आसात आनी ताचे मुखेली याजक ओल्ड गोवा गोंया आयल्यात आनी थंयसर एक हप्तो बरो मिटींग चलता ते देखून ह्या जमतीचेर देवाचे विंचणार आशिर्वाद आमी मागया आनी सर्व कर्मेलीतांचो उडास तुमी आपल्यान प्रत्येक जावन दवरचो आमच्या बापा सर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुजी कशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्या बक्षितां तशें आमचे पदकां भोगोस आनी आमकां थंडेन पडूं दी नाका पूण वायटांतलें आमकां निवार आमेन नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे सांगता स्त्रिये भितर तूं सुदैव आनी सुदैव फळ तुज्या कुशीचें जेजो भगिवंती मरिये देवाचे माये आमा पप्यां खातीर विनती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे कडेन आमेन सर पुदवेदार देव बाप पूत आनी पवित्रत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं आमेन भोवन आनी भयणो कशें त्या देवसारातावन सुटका जोडलेल्या मनशान वसोन जेजू भशेन हेरांक सांगलें तशेंच तुमी हो ऑडियो हेरांक धाडूंक पाटी मुखार पळोवचें न्ही सांगतच तुमकां हो ऑडियो वेळार पावना जाल्यार वा तुमकां सीदा आमचे तावन मेळोंक जाय जाल्यार आदल्या दिसा रातीं आमी तो धाडून दितां तुमचें सगळें नांव आनी गांव म्हाका वॉट्सॅप करा हांव बाब स्टीवन पिरेरा कर्मेलीत यासक म्हजे नंबर आसा 9481263229 9481263229 पहले परत मेळटा मोगसूं